आमचे गोय वेगवेगळे देव देवतांक लागून फामाद आसा। गोंयांत सद्याक नवरात्रांचे वेध लागल्यात। बिरेस्तारच्या नवरात्रांक सुरवात जाल्या। कांय देवळांनी नवराती देवीक मखरांत बसोवन दोलायतात। पळोवया खांडेपारच्या श्री शांतादुर्गा देवीच्या मखराचे कांय मन भुलोवणे खीण। देवी शांतादुर्गेचे नवरात्र उत्सव चलिल्लो आसा खांडेपारा। खूब आनंदान मोठे भक्तिभावान सगळे वाठारांतले ताजे कुळावी भक्तगण सबंद गोंयभर पसरलेले आसा। ते 9 दीस हांगा येता। घटस्थापनेंतल्यान हो उत्सव सुरू जाल्लो आसा तो दसऱ्यान सोंपता। जवळ जवळ 10 दीस 9 राती आनी ताजे नंतर 10व्या दिसा दसरो। कीर्तन बरोबर 8 वरांचेर सुरू जाता ते 9:30 सोंपता। 1.5 वर कीर्तन चलता। ताज्या नंतर मकर हालयल्लें वता ते जवळ 45 मिनटां चलता। 9:30 ते 10:15 10:15 नंतर एक ल्हान पावणी जाता। नाल्लाची आनी हेर कापडां बी आसता ताजी पावणी जाता आनी ताज्या नंतर हो उत्सव सोंपता। पूण हालीं आमी 2 वर्सां गेली सगळे जे कोण येता तांकां एक महाप्रसाद हांगा मेळटा देवीचो। ताजो आस्वाद घेता। तो 8च्यान सुरू जाता तो 10 पर्यंत। एक दीस 600 700 800 अशे भक्तगण त्या प्रसादाचो आस्वाद घेता आनी मोठ्या उमेदीर ही नवरात्र उत्सव चलता। तुमी पळयलातले अशे लोक हांगा भक्तिभावान येता आनी देवीचें दर्शन घेता आनी हो कार्यक्रम गेली अनेक वर्सां चालू आसा। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।